WRD मिनिस्टराक सांगता तुझी लायकी ना, तू या आमच्या समाजाची म्हणपा तुझी लायकी ना, थर्ड क्लास मनीस तू. तो WRD जो मिनिस्टर आसा आमचो तो एक नालायक मनीस, तो एक नालायक मनीस. हांव सांगता कित्याक नालायक म्हणटा तेका आयज प्रेसान जेन्ना विचारलें बाबा हो मिराबाग बंदाराचो इशू तो हांगा इतलो अर्जंट ना म्हळ्यार हे लोक अर्जंट न्हू हांगा बसल्या ते अर्जंट न्हू. नालायक हांव सांगता कित्याक आमी जे हांगा बसल्या पळय ते भंडारी समाजाचे लोक आनी हो जो हो मिरयता पळय आतां पळय नाचता पळय तो रवी फाटल्यान आपूण लिडरशीप घेवपाक हो आमचो समाज काबार करपाक येयला. हो समाज घडोवपाक येवना. हे समाजाचे लोक रस्त्यार बसता आनी ताका इम्पॉर्टन्स दिसना. आतां हो कसलो समाजाचो रे. ह्या लिडरांनी आमच्या समाजा खातीर केलें कितें? कितली लिडर तयार केले आनी समाजा खातीर. आनी हे आयज आमचे जे समाजाची जे ह्यो कमिटी आसात आमकां व्हरोन हे समाजा व्हरोन तांची गोड्या बांदताय पॉलिटिशनाच्या. हांव तांकांय वॉर्न करता, जर तुमी आमचो समाज ह्या पॉलिटिशनाची गोड्या बांदपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार तुमकांय आमी ओगी रावपाना. हांवूय समाजाचो मनीस, हांव ह्या सांगें तालुकाचो भंडारी समाजाचो अध्यक्ष म्हणून उलयतां. आनी ह्या ज्या WRD मिनिस्टराक सांगता तुजी लायकी ना, तू ह्या आमच्या समाजाची म्हणपा तुजी लायकी ना, थर्ड क्लास मनीस तू. तू दुसरी फाटी जर आमची समाजाची लिडरशीप घेवपाक येयलो हांव पयलो मनीस आसतलो तुका विरोध करपाक. तूं खंय आसूं तुका विरोध करपाक हांव पयलो मनीस आसतलो. कित्याक तूं लायकीचो ना आमचो समाज मुखार व्हरपाक. तुका जो स्वार्थी तुका समाज फक्त तुजी पॉलिटिकल कॅरियर करपाक तुका समाज जायो. इतलीं वर्सां तूं खंय आसलें रे समाजाक? एक दीस दिसना तूं समाजा खातीर. आयज खंय आसलें तूं? आतां तुका समाजाची याद जाता आनी हे लोक बसतात आनी हे लोक फालतू दिसता तुका, इम्पॉर्टन्स दिसना. संकेत बाब, काल तुम्ही तुमचे स्थानिक पंचा कडेन म्हणजे चर्चा केली. त्यांनी तुमकां सांगलेलें की तुमकां बरोबर रावता म्हणून. आज तो येयलो खंय पळय हे ते सदां सांगता. ताका लागून आमी काल तांकां क्लियरली सांगलें तुमी जे आसा जाल्यार खरें आमचे कडेन येवन बसा म्हणून. खंय बसल्या? हे सगळे ढोकलेपण हांकां सगळी हांची पाकिटां पावल्ली आसा, सगळीं पाकिटां. कळ्ळें न्हू? हांकां मरे किडो आहा, किडो व्हडलो किडो आहा हांकां. हे लोकां पिश्या काडपाक सोदता हांगा. हे गांव विकपा मुखार सरले आहा, गांव विकपाक. गांव काबार केले तेणी. आतां ते पयलीं गांवा भितर झगडी लायली, आतां घरा भितर झगडी लावपाक मुखार सरल्या हे. आतां आमी एकूच तांकां शिटकावणी दिता, हे जे मनीस कोण आसा पळय तांकां जर हे अशी करपाक लागले आनी कॉन्ट्रोवर्सी करपाक लागले न्हू हे लोक आतां ओगी रावपाना. हांकां सगळ्या ओडून रस्त्यार काडटले तुमकां डायरेक्ट सांगता.